ते नावेली सेलिनागे बाबड्या गांवटीचें मोगाचें सुणें आपुरबायेचें त्या सुण्यांचे ज्यो पळय तुवें गुळी मारल्याय न्हू 4 गुळी पळय मारल्याय न्हू बेश्ट्यो कांय करूं येनासतना तें बाबडें दुर्गाचें आसलेलें तुमगे हित पडलें कित्याक तुमगे आनी तेंगे शेजऱ्यां मदें केस्तां जातालीं तीं उलयनासलीं पूण शेजऱ्यां मदें केस्तांव जाताल्या मोनजाती कित्याक मारपा जाय रे आं ती मोनजात बाबडी वय दुर्गाची आसलेली निसरून बाबडी तिगे हित पळयली तुवें काळ्यांनी गान हाडांनी तेजे 4 घोडी मारले घोडी मारता तेन्ना तुजी काळजां मातशें तिका दूख जावं एक मोनजाती मारप म्हळ्यार आं आनी तिगे मांय सांगत थंय केस केली ती आपणाय पुता दर्यान दाखोवया आपूण दाखयता म्हूण पूण एक दीस असो येतलो तेंची गान घेवन तूं तिगले आवयचे गुळी मारतलो आनी तिगे आवय सुण्या बा कुच्या पाश्ट घारां मेलो मेळटली कित्याक पूत आहा पळय तो किरमिंदूर जाला आतां तेका रोगता आस जाल्या तो पुतूय एक दिसा सोरो पीन ड्रग्स घेवन मायको मारतलो उडीक आसता त्याची गान घेवन आपल्यागे मायको मारतलो ना म्हूण एक्टिविस्ट सपोर्ट आयपा न्हय ना म्हूण कोण गोंयकार लोक कोण सपोर्ट आयच न्हय सुण्याच्या पाश्ट मोन नासतली घरां ओडग आसतली तेदो कोण तुमच्या आदारा पावपाना जें सुण्या पळय मारला न्ही ती बीर मोत तुमच्या घराचेर पडया आं आमच्या घराको पासून माजर आहाय जावं सुणीं जावं दुकरां एक पाट पावसां मोडाचें जावं ना गोरमें जावं जायतीं व्हडलीं जालोलीं दुकरां मोत्तालीं कोंबी मोत्तालीं माजर मोत्तालीं कारण जी पेस पिडा पळय येता न्ही ती आमची येता ती मोनजात बाबडी आपणाची घेताली आनी आपूण संवसार सोडून वयतालीं पूण आमकां दिसतालें ती दुयेंस येवन मेले ना ती पिडा आमची येवपा आहा ती मोनजातीची वयता मोनजात आसप म्हळ्यार घरां व्हडलीं जायते पाटी मोनजात जावं गोरवां जावं सुणीं भोगताय कोण दिसतीपणा मनीस पूण ती कित्याक भोगताय तेका ओतमे सैतान आहाय ते दिसती पडटाय ती आमगे घरा प्रोटेक्ट कोताय आमकां सांबाळताय जावं मोनजात जावं जिवाणें बिल्ला रोखडी ती हें कोताय आनी तूं कोणाक आसता जालो आनी तिगे मांयचेर रोगत केसो काय म्हणल्यार तिगे मांय सांगो तेमगे पुता एरेस्ट कोन्न दाखोवया आपूण चयता म्हूण तो टायम आजून येयलो ना केल्ल्या मापान केल्ल्याकूच मेवता तेच गान घेवन आपणागेली आवयक शूट कोतलो ना तर ह्या भुरग्याक वस्ताद आहा न्ही वस्ताद मेळटाय कोण तरी तेका त्या भुरग्याक मान शेतां खंय उडयतलो कोण तरी मारतलो आनी तेदो मागीर म्हणा काय गुंडान मारले कोण हेणे मारले तेणे मारले खुद ती गेलो पूत किरमिंदूर तेका फाशी दिवपा जाय आसली नाजाल्यार जेलीं बंद करपा जाय आसलो तुम पुलिसान तेका सोडा गुळी मॅच जावपा जाय हें जावपा जाय 3-4 दीस तिगू तुम रावले सुमोन बोदिगू आनी आतां केशें जालें आतां गान तेणें दुसरी चेंज केली हां तुमकां कॅमराची सगळें दाखयलां जाल्यार कॅमरा आनी आसोन केसो फायदो कॅमरा आहाय ते प्रोटेक्शन आमकां CCTV म्हणटाय तेजेर दाखयलां हाल तुमगे पुलिसांय घरा कडेन कोणाक मारलोलें तुमी सायड पुलीस स्टेशनाचेर आसतना तुमगे मांयची कोणाचें मारल्यार तशें कोताले तुमी इतू हजारान लोकांनी केस घाली मरे हजारान लोक भायल्या गांवांत बोवाळ मात बरे पुलीस गोंयचे आहाय ते वर्स्ट सारके आसोन कसलो फायदो ना पुलीस किरमिंदोर आनी किरमिंदोर वाडयताय एक आमगेल्या बाटांतू आमी एक झाड कातताय जायते मोदरां लागोन घरां अशें वो कितें देरां बेरां कोता जाल्यार आमगेली प्रॉपर्टी आमगेलें ओन न्हू जा तुमी फॉरेस्टाक कोण येताय आनी धोत्ताय बोत्ताय मरे आमगे जाय न्हू लोकांक कांय कातूं न्हय आनी तेका जीव कांय आसना मनशा भाशेन ही मोनजात मरे आं ही मोनजात हितून पळय माताय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पळय आहाय तेणी येवपा जाय तेणी येवन हें करपा जायो भुरगे अरेस्ट करपा जायो आतां व्हडले गुंडा जाता तो व्हडलो डॉन जाता तो आनी जबाबदारी कोण गोंयची पुलीस जे कोण ट्रॅफीक पुलीस आसताय पिलूक मारप पीर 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 शिकोप बिकोप नासलोले तेंगे फावराचे मिनिस्टरान फावराचे पिलूक मारपा जाले पळय तेका पुलीस केले 20 लाख 25 लाख घेवन आनी ह्या पुलिसांक कोण ना कितें करपा तें तेंच्या घराको पयशां सांगपावलो म्हणटा ते भाशेन करताय आसोन केसो फायदो तुम पुलीस कोट्टे नाक दोडायन मोराय मरे लॉज मरे तुम गोंयच्या पुलिसांक जरी तर हें CCTVचेर दाखयलोलें एका सगळें दिसती पोणा गुळी दुसरी मुटाय तुमी मॅच जायनाय जाल्यार गुळी कोणांगी त्यो तुमी सोदून काडय मरे त्योय जायनाय
गुळी सोदून काडे मग त्योय जायनाय नाजाल्यार सोडे न्ही वसाय आनी हेजे मुखार आनी कोणें कंप्लेन करपा न्ही सांपडलो न्ही पुलिसांक वचोन फायद ना न्ही पुलिसांक वचोन फायद ना कित्याक पुलीस वर्स्ट जे कोण कितें कोता त्या मनशा वचोन मारपाचो उडोवपाचो जो कोण कितको माता त्या मनशा बदलो तो खून केला तेशाकूय त्या भुरग्याक खून करपाचो मारपाचो उडोवपाचो आनी मागीर मोडपाची मॅच जाता जाल्यार तुवें कोणें मारता सोदय म्हूण आनी ही आवय पळय हा ती म्हणटा आपणाय पुता सालार करूं मोता न्ही तिगे पुता एक दीस कोण मान शेतां उडयलो न्ही तेदो तुका कोटोलें मोनजाती मारला तूं म्हजी काळीज दुखोता तूं कोणू जावं मोनजाती मारला जाल्यार म्हजी काळीज दुखोता बेब्या दवरलें जाल्यार मरे पासां तूं पुलीस धरताय CM एक्शन घेता आनी आज CM खंय न्हिदलो हा वो इलेक्शनां तयार कोता ह्या भुरग्याक कित्याक अरेस्ट केलो ना वो तुका व्हिडियो तो पावलो ना आं वो कोणागे मिनिस्टरांगे सपोर्ट चलता आज एका तूं आनी व्हडले कैरमी दवरतले आयज तो हेजे भाश जाला हाल आनी हें कोतलो कोणागेले भुरग्या रेप कोतलो मर्डर कोतलो कित्याक पुलीस सपोर्ट कोताय भिरांत आसता मनशां त्या क्रायम करपा आनी उमेद येता आनी तूं जबाबदार आमगे सरकार BJPचो आनी पुलीस आनी डायरेक्ट सोदा जायना जाल्यार मागीर मुखार कितें आहा तें न्ही हांव घेतलो ना जाल्यार तुका हांव दितां शेक हिंगा रावन जे कोण सुण्या माताय न्हू मोनजाती त्या मनशां सांगता हांव म्हाका हिंगसायेच्या लायनाकाय मागीर हांव चोय जरी तर आमगे गोंयचे मामा तर एक्शन कितें मागीर हांव एक्शन घेता तुमकां सुण्या मार तशें करून तुमकां दितालो शेक सारको शेक मागीर सांगिल्लो म्हणाकाय कळ्ळें तुमकां न्ही मागीच्या दिनाकाय मोनजाती मारप म्हणजे केदे व्हडले पाप मोनजात आमगेली तुम जाणाय घर बर राखत आमची सेवा करता आमचे दुयेंस ते सगळे मोनजातीचे येता मोनजाती बाबड्या उलोवपाक कोणाक गिन्यान आसून सुण्या मातशें जायना काय दितालो